आमी आमची कुशीची वाट सोदल्या आनी जेजू बऱ्या गवळ्याचो पाटलाव करूंक चुकल्या. आमकां बोगोस सायबा. Prastuja. देवा आमचो मोर बापा, तुजे नान सासनाच्या जिविता शी आमकां चलोवन व्हरूंक जेजू तुवें तुज्या शेड्याचो गवडी करून दाखयलोय. ह्या शेड्याच्या हिंडांत चड मनशां एकठांय जावचीं आनी सासना जिवीत सुबामपणान ताका मेळचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. तर समेस मनशाक ह्या बऱ्या गवड्याच्या हिंडांत भितर सरूंक, ताचो ताळो आयकून ताच्या फाटल्यान वचूंक आनी जिविताचे जोरीशी पांव कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमचे सुमियाचे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबेक आनी पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता राजपूत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन.
धर्मदुतांच्या इतिहासावेले वाचप. पेरगा तावन फुडें वचून पावलू आनी ताचे पिसिदियेचे अंत्योकेंत पावले आनी सोनवारा दिसा देवस्थानांत भितर सरून थंय बसले. सभा सोंपतोच जायते जुदेव आनी देवाक वचपी नवशीस पावलू आनी बार्नबासा फाटल्यान गेले आनी तांचे कडेन उलोवन पावलून आनी बार्नबासान देवाच्या देण्याक थीर रावंक तांकां धीर दिलो. दुसऱ्या सोनवारा ओगळे उणें आख्खें शार देवाचें उतर आयकूंक एकठांय जालें. इतली उरपोंस पळोवन जुदेव लोक नाटकायेन भरले आनी निंदा करून पावलू सांगतालो ताचेर आडवें तिडवें उलोवंक लागलो. तेन्ना पावलून आनी बार्नबासान काळजीदारपणान म्हणलें, देवाचें उतर आमी पयलें तुमकां परगट करूंक जाय आसलें, पूण तुमी तें मानून घेनात देखून आनी सासणाचें जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण तुमीच निवाडो घेतात देखून आतां आमी विदेशियांचे वाटेन चल्ल्या. कित्याक अशें आमकां सर्वेस्परान फरमायलां, प्रितुमेच्या शिमा पर्यंत तुवें तारण पावोवचे खातीर राष्ट्रांचो उजवाड हांवें तुमकां नेमला. हें आयकून विदेशी खुशाल जालीं आनी देवाच्या उतराक तांणी मान आनी सासणाचें जिवीत जोडूंक आदीं फुडें नेमली आसली तितल्यांनी भावार्थ दवरलो. हे परी देवाचें उतर सगळ्या गांवांनी शिंपडटालें, पूण सुदैवानी थोड्या भक्तिवंत आनी उंच कुळेच्या बायलांक आनी शारांतल्या फुडाऱ्यांक उचांबोळ केली आनी पावलूक आनी बार्नबासाक पिडापीड दिवंक आनी आपल्या प्रांतांतले भायर घालूंक हुस्कायली. देखून ते जुदेवांचेर आड आपल्या पांयांचो धुल्लो फाफडून इकोणयेक गेले. पूण शीस खुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान बोल्ले. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब ताची पोरसां आमी, ताच्या हिंडांतल्यो शेळयो आमी. आमचो जबाब गावून जातलो. Dun, dun, dun.
पुरतो ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो पिणकेच्या पीन केन तो विस्वाशी सबब ताची पोरसां आमी ताच्या हेडांतल्यो शेळयो आमी. प्रकसणेच्या पुस्तकावेले वाचप. हांवें जुवांवान कोणाच्यानूच मेजूंक नजो तसली एक व्हड लोकांची उरपूंच पळयली. सगळ्या देशांचो, कुलांचो, पोरजांचो आनी भासांचो लोक दोवी आंगुस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवासनां आनी मेंढऱ्यां मुखार तो आसलो. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हाका म्हणलें, हो लोक निश्ठूर दुमाळ्यांतलो सोलामती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी दोवी केल्यांत. ह्या पासत तीं देवाच्या शिवासना मुखार आसात आनी तांच्या मंदिरांत दीस आनी रात ताची सेवा करतात. शिवासनार बसला तो आपल्या आसऱ्या काल तांकां सांबाळटलो. तांकां आनी केन्नाच ताण भूक लागची ना. न्हय म्हूण उन्नेत आनी कडक गरमी पर्यान लागची ना. कित्याक शिवासनाच्या माजार आसा तो मेंढरो तांचो राखणो जातलो आनी तो तांकां जिव्या उदकाच्या जोरी सुरशी व्हरतलो आनी देव तांच्या दोळ्यांतलीं सगळीं दुखां पुसून काडटलो. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी, हांव म्हज्या मेंढऱ्यांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. Sorvespor तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. जिवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें, म्हजी मेंढऱ्यां तीं म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. आनी तांकां हांव सासणेक जिवी दितां आनी तीं सासणाक इबाड जावची नात. आनी तांकां म्हज्या हातांतलीं कोण जमून वचचो ना. म्हज्या बापान तीं म्हाका दिल्यांत, तो सगळ्यांत व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतलीं ताका कोणाच्यानूच जमोवन व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एक. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने.
कोरिया गांवांत आमी जाणा कोरिया नॉर्थ कोरिया सावथ कोरिया आहा. हांवें फावटी अमेरिका वयता आसतना त्या वाटेन गेलो आनी म्हजें प्लेन सावथ कोरिया थांबलें कित्याक कोरियन एअरलायन्स ती. ह्या गांवांत थोड्या वर्सां आदीं भयणान बांदू झूज जालें आनी झूज जाता आसतना आर्मां गुडी पडून जायते सैनीक सोकला पडले. जायते सैनीक पळोवन कश्टवताले. ह्या वाटेसून त्या वाटेन त्या वाटेसून ह्या वाटेन लवताले दोनीय. आनी तेन्ना एका सैनिकान जे ताका राखताले ताका म्हळें म्हाका कुंभसार जावंक जाय, म्हाका एक पाद्री हाडात, म्हाका कुंभसार जावंक जाय, एक पाद्री हाडात म्हूण पाद्रीनूच ताळो आयकलो. ताच्या मदें सैनिकां मदें लवतालो तो एक पाद्री, तोय झुजांत आहलो. आनी म्हणटा मिलिटरी चॅप्लेन म्हणटा ताका आमी. मिलिटरी अमेरिका गांवांनी चडशे मिलिटरी चॅप्लेन आहात. तसलो तो ताचेरूय हार बसले आनी तोय ताचे मदें लवतालो ह्या वाटेसून त्या वाटेन रोगतान भरलेलो. हो ताळो ताणें आयकलो, म्हाका पाद्री हाड, म्हाका कुंभसार जावंक जाय. ताणें सांगलें हांव पाद्री. पूण तो जायतो पयस आहलो. जे ताका राखताले ताणें म्हणलें तूं थिंगा पावता म्हणसर मरतलो. थोड्या वरां तूं काडपाचो आहा तो ती वरां काडचें ना तूं. आसूं दी, म्हाका अदीक मरोंक बरें न्हय तो साल्वार वत मागीर साल्वार करूंक जाय. तोच मागीर साल्वार करूंक जाय. आनी वेता तो लोडत वेता बिणान बांद आनी ताका कुंभसार करता. तुरें बऱ्या गोवड्याचें काम बिणान बांद साल्वार करप. बऱ्या गोवड्याचें माग आयज हे दोन परबो आमच्यो बरो गोवडी आनी आंगुस्त्या सायबीणी बराबरूच वेता. कित्याक तेणें आपणाच्या पुताक दिलो आनी आंगुस्त्या सायबीणी कोश्टी जाली जेन्ना हे कोश्ट ताणें पडयले आपणाच्या पुताचे. आनी आयज सदांच चवथो आयतार बिणान बांदू जावन आसा बऱ्यो गोवड्याचो आयतार. 1976 वर्सा हांगासर आहलो, फिरगोजेंत आहलो. म्हजी भुरगो कसो ट्रेनींग कोतालो. 75 ओल्डेन जालो पूण 76 हांगासर आहलो ट्रेनींग कोतालो पास्टा इंस्टिट्यूट. पूण हेच गांवचो म्हजो इश्ट पाद्री तोमासाकीन सिकेर विणान बांद 70 वर्सां ताणें मीस म्हणलें. पूण मिसा आदी हांवें ताजें विचारलें, तोमास तूं केन्ना मीस म्हणटाली? चवथ्या आयताराक पास्कांचे. तो ताणें म्हाका दिलें. चवथ्या आयताराक पास्कांचे गूड शेपर्ड संडे. बरें सोंपता म्हाका ते दिसाक मीस म्हणून बरें सोंपता. आनी हो चवथो आयता ताणें सोदून काडलो बिणान बांद सोदून काडलो. आनी ताणें सरमाव केलो. मावगड आसा ताणें सरमाव केलो. तोमासाकिनान म्हजे मिसाक कोयार केलो. केन्ना केन्ना हे खबरो सांगूंक जाय. गांवचे भुरगे ते म्हजे मिसाक कोयार केलो. आनी मीस चलता आसा भिटोनेक भयणान बांदू म्हज्या मामान म्हाका आंगाचें हाडलें मिसाचें, नवें आंगाचें इतालेक्सान. पूण तें आंगाचें म्हूण म्हाका खबर ना. हांव तरी गोमलेलें हांवें घालना तें काडून तें घालता आहलो पूण घालूंक ना. पूण तें तोमासाकिनाक फावल जालें. ताणें घातलें आपणाचें मिसाक भयणान बांद आपणाच्या पयल्या मिसाक घातलें. तो हांव सांगूंक सोदतां कित्याक आयज चवथो आयतार ताणें विचून काडलो मिसाचो दीस. बरो गोवड्याचो आयतार बिणान बांद बरो गोवड्याचो आयतार. आनी आयज जेजू आमकां बऱ्या गोवड्याच्या आयताराक कशें म्हणटा आमकां, हांव तुमकां सांगतां जो मेंढऱ्याचे ओडपान दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन चडून भितर सरता तो चोर आनी नागोणो.
पूण जरा दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्याचो गवडी तो दाराची खबर करता. जेजू दाराची खबर करता. कसलें दार तें? जेरुजाल्याच्या तेंपलाक बिणान बांदूंक एक दार आसलें आनी जे मेंढरे मारूंक वताले ही भेट करपाक तेच दारांतल्यान भितर सरूंक जाय आसलें. दुसरे दारांतल्यान भितर काडटा ते मेंढऱ्याक मारूंक जायनासलो. आमचीं काजारां, आमचीं मरणां, आमचे बातिजाक मदल्या दारांतल्यान भितर काडटा. आमी सायडीचे काडिना. केन्नाय इगोज सारकी करता, कितें करता, रिसेप्शन. पूण आमी हे सगळे मदल्या दारांतल्यान भितर काडटा. काजारां आमचीं, बातिजाक, मरणां, दुसऱ्यो मुखेल्यो वस्तू मदल्या दारांतल्यान. हेच भाशेन जो मेंढऱ्याक मारूंक वयतालो तो तेच दारांतल्यान भितर काडूंक जाय आसलें. आनी जेजू म्हणटा हांव तो. आपूण दार म्हणटा आनी आपूण गवडी म्हणटा. आनी हो गवडी त्या दारांतल्यान भितर सरता. दुसऱ्या दारांतल्यान भितर सरता चोर म्हणटा तो येयला चोरूंक अशें म्हणटा विळान बांदून. दार राखणो दार उगडटा. मेंढऱ्यां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढऱ्यांक तो आपल्या नांवान उलो करता आनी ताका भायर व्हरता. ही हो देखावो जेजून आमच्या दोळ्यां मुखार घातलो कित्याक अवदीक समजवतालो ताका. कित्याक ते सगळे जुदियो लोक पालेस्तिनाक तशें इज्रायलाक विळान बांदून मेंढऱ्यांचो धंदो करताले. मेंढऱ्यांचो धंदो आनी मेंढऱ्यांचें कितें मेळटालें ताका मांस मेळटालें, दूद मेळटालें, लोव मेळटाली, ह्यो वस्तू मेळटाल्यो ताका. म्हणटकीर हो धंदो करताले ते. आनी जेजू ताका समजोता तोच देखावो ताच्या दोळ्यां मुखार घालता. आनी गवडी ताका नांव दितालो. आमी कशीं मनजातीक नांव दिता, आमच्या सुण्यांक नांव दिता, माजराक नांव दिता, नांव दितालो. आनी तें नांव काडलें म्हणटच तो मेंढरो येतालो बिणांत बांदून नांव दितालो. उपरांत म्हणटा आपल्या मेंढऱ्यांक भायर काडटूच तो तांचे फुडें चलता आनी ताचो ताळो वळखता देखून मेंढऱ्या ताच्या फाटल्यान वेता. पोरक्या फाटल्यान ती वचना. म्हणटच ताळो वळखतात देखून. ताळो आमी जाणां ताळो चड गरजेचो. ताळो चड गरजेचो. हांव आसोलना कपेला आसलो. मागीर आसोलना सावन हांव पेडणे पयले फावट पादिगार जालो. पूण जायते म्हयन्यांनी हांव आसोलना मिस म्हणून गेलो. कित्याक लागून आपयलो म्हाका. आनी जेन्ना जायतो लोक कपेलाचे भायर आसलो ताणें वळखूंक ना पयसतान हांव म्हूण. पूण भायल्यान लोक मेळटच फादर आमी तुका ताळ्याचेर वळखिलो. आमी तुका ताळ्याचेर वळखिलो. आमी पयस आसले. आल्ताराची पयस आसल्या. आल्तार दिश्टी कोण आसलो जायते फावटी आमकां. कित्याक लोक चड ते दिसा आमिसा गेला ते दिसा. पूण ताळ्याचेर आमचो आदलो कपेला येयलो म्हूण वळखिलें. पूण भुरगें विणान बांदून ल्हान आसता आवय बापायक वळखना पूण ताळ्याचें वळखता. आवय उलयलें म्हणटच अशें तो हें पळयता विणान बांद ताळ्याचें वळखता. हें जेजू सांगूंक सोदता हे मेंढरे म्हजो ताळो आयकता. म्हज्या मद्यान तांचे मदें ताळ्या वयल्याशी सरी वता. आनी हांव ताका नांव उलो करता म्हणटच ती हांव बेता म्हणटच म्हज्या फाटल्यान ती येतात तशें म्हणटा. पूण ताचे सशी पोरक्या फाटल्यान ती वचनात पूण ताचे सशिलीं ती पडून वेतात. कित्याक पोरक्याचो ताळो ती वळखनात. जेजून ताका येवपाक सांगली पूण जें तो ताका सांगतालो ताचो ओड ताका मेळ्ळो ना. देखून जेजू आनी एक फावट ताका म्हणलें खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता हांव मेंढऱ्यांचें दार. म्हज्या आदीं आयल्या ते सगळे चोर आनी नागोणे पूण मेंढऱ्यांनी ताका लेखूंक ना. हांव मेंढऱ्यांचें दार. म्हणा ते भाशेन मेंढरो मारूंक वता ताका तेच दारांतल्यान भितर काडूंक जाय आसलो अशें सांगता. हांव दार म्हज्यांतल्यान जीं कोण भितर सरता तीं सुरक्षीत आसतलीं. तीं भायर भितर सरतलीं आनी ताका चोरो मेळटलो.
हांव दार, आनी ह्या दारांतल्यान भितर सोदता ती सुरक्षीत आसतली. लायफ इन एबांडन्स इंग्लिशीन ताका सुरक्षीत म्हणजे लायफ इन एबांडन्स, सुपाम जिवीत मेळटलें. आमकां 2 जिवीत आहात भयणान बांदू, संवसारांतलें जिवीत आहा आनी स्वर्गार पावपाचें जिवीत आहा. संवसारांतलें जिवीत आमकां बरें जिवीत मेळटलें. आनी सासणाक हांव उत्तलो, काबार जावचो ना, म्हजें निसंटोन जावचें ना. हांव सासणाक देवा बराबर उत्तलो, हें जेजू सांगूंक सोदता. हांव दार, म्हज्यान जी कोण भितर सोदता ती सुरक्षीत आसतली, ती भायर भितर सोदतली, ताका चोरो मेळटलो. चोरो भयणान बांदू, चोरो गोवडी चोरो दिता. जेन्ना मेंढऱ्यांक वता तेन्ना चोरो दिता, तोंड दिता, आनी कितें हांव दिता, उदक दिता. आमकांय चोरो मेळटा. आनी आमी मिस्साक येता तेन्ना 2 चोरो आमकां मेळटा, देवाचें उतर आनी कमुन्या आमकां मेळटा. चोरो जिवीत दितली वस्तू, ह्यो वस्तू आमकां जिवीत दितल्यो भयणान बांद. देवाचें उतर जिवीत दिता आमकां, ताका पावर आहा. तुका रडोवपाक, आतां एक उतर म्हळ्यार मनीस रडटा भयणान बांद. दुखाचें उतर म्हळ्यार तुका हांसोवपाक, हांसयलो जाल्यार तुका हुशाल करपाक, तें बरें केलां, हुशाल जाता. हें पावर आहा, उतराको पावर आहा भयणान बांदू. तेच भाशेन जें उतर आमी देवाचें वाचता ताका पावर आहा जिवीत दिवपाक भयणान बांद. मिसाचो पयलो वांटो. दुसरो वांटो कमुन्या. आमी जेवण जेवता भयणान बांदू. हें जेवण आमचे कुडींत बदलता. पूण जेजूची कूड शेवता आमी, रोगत शेवता आमी जेजून बदलता. दिसा दिसपटे जेजू भाशेन आमी जाता. हें बदलप आमचें सगळें आसूंक जाय. आमी जेजू घेतला आयज, हें चिंतप आसूंक जाय, दिसभर चिंतप आसूंक जाय. हांवें जेजू घेतला आयज, म्हजें उलोवप जेजू भाशेन जावंक जाय, म्हजी चाल जेजू भाशेन जावंक जाय, म्हजो आदार दिवप जेजू भाशेन जावंक जाय. जेजून बदलता म्हणून तो आमकां चोरो दिता. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक, इबाड करूंक घेता. हांव आयला तो ताका जिवीत मेळचे खातीर, परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर आयला. हांव बरो गोवडी. मेंढऱ्या पासत आपलो जीव दिता. मेंढऱ्या पासत आपलो जीव दिता. हें सायबिणीन पडलें. जेजू येयला तो जीव दिवंक आयला भयणान बांद. आनी ताका सांगात दिता, आडकोड्यो घालिना. सायमाय ताका आडकोड्यो घालिना, सांगात दिता. खुर्सामुळी ती आसली. हांव येयला तो जीव दिवंक. आनी जीव दिता तेन्ना सायमाय खुर्साक वता तेन्ना सायमाय खुर्साशी आसली. एक बरो गोडी न्हंय म्हूण मेंढऱ्यां ताची काशाची न्हंय म्हूण लांगडो येता तो पडयता आनी मेंढऱ्यांक सोडून दिता आनी आपूण पार काडटा. मुशारिका वो राखणो भयणान बांद. दुसरो राखणो बरो गोडी न्हयतो ते फकत पागाराक लागता. म्हयनो काबार जातलो आनी पागार मेळटले आमकां. ताका मेंढऱ्यांचें पडूंक ना. लांगडो येता तेन्ना पार काडटा, धांवतात. जेजू म्हणटा आमी न्हू, आमी मेंढऱ्यांक राखता. गरज पडल्यार जीव पासून दिता मेंढऱ्यां पासून, अशें जेजू आमकां सांगता. उपरांत म्हणटा, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखता. वळखता हें उतर आहा भयणान बांद. वळखता म्हणजे कितें? नांवान न्हू आनी ताचो गांव न्हू, वळखता. एक आवय चौग जावं भुरगीं आसा जाल्यार एक भुरग्याक वळखता. सगळीं 4 भुरग्यां एक भाशेन न्हय. 4 भुरग्यांक एकलें अस्कोत आसता, एकलें हुशार आसता, एकलें पिडेंत पोतून पिडेंत पडटा. 4 भाशेन आवय वळखता आनी त्या बरो आवय ताका सांगात दिता. हेच भाशेन जेजू आमकां वळखता म्हणटा तेन्ना म्हजें सूख दूख तो वळखता, म्हजे आटाविटे तो वळखता, म्हजे प्रोश तो वळखता, म्हाका कितें गरज तें तो वळखता, कितें गरज तें वळखता. ते प्रमाणे म्हाका इलाज दिता, म्हाका आदार दिता. वळखता म्हणटा तेन्ना जेजूच वळखता म्हाका. सगळ्यान जेजूच वळखता म्हाका भयणान बांद.
आनी त्या प्रमाणे जेजू म्हाका आपणाचो आदार दिता. तर बिणान बांदू आयज जेन्ना आमी परब करता सायबमायची आनी परब करता आसतना बऱ्या गोंडीची परब आमी करता. हो दीस आयचें कलेक्शन सिमिनारी पासत वेता आमच्या राशोल सालिगांव हे पाद्री जाता ताच्या भुरग्यां आख्खे गोंयचें कलेक्शन ताचे पासत वेता. आनी हे सिमिनारीचोय आमी उगडास करता. जे भुरगे थंयसर आपणाची तयारी करतात बरो गोंडी जावपाक, तांकां हो ती आकारणी मेळपाक आनी तांकां आहा तो आदार मेळपाक. तर आयज अंगुस्त्या सायबिणीचो आमी परब करता आसतना तियें सांगात दिलो आपणाचे जेजू कुश्टांनी सांगात दिलो. ती आमच्याय कुश्टांत सांगात दिता. जेजूक सांडूंक ना देन आमकांय ती सांडिना वेळान बांदू, आमकांय ती सांडिना सगळे वेळार ती आमकां सांगात दिता. आनी आमी तिचो आदार मागूंक जाय. हो मायाचो म्हयनो आमी जाणा, मायाचो म्हयनो, तेर्साचो म्हयनो. तेच आमी करूंक फाव, तेच आमचो करूंक फाव. आमी तेचे पासत तिच्या लागीं मागुया वेळान बांदू. जेजूक सांगात दिलो तेन कुश्टांत बऱ्यांत वायटांत आमकांय सांगात दी सायबिणी. तुज्यान जैत व्हरूंक जाता. तुवें जैत वेलें जेजूक आदार दिलो ते भाशेन आमकांय आदार दी म्हणून आमचे गरजांनी अंगुस्त्या सायबीण लागीं आमी मागुया. उबे रावया आनी पाठ उच्चारुया. सोतमान जावन देवा सोड मुर्तीदार बापाक सर्वांत बेगीनच्या नमस्काराक आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो आनी आमकां येता जल्मलो. पोंच ताका ताणें क्रूस घेतलें, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी कांतांनी लिपिलो. तो मेल्लो देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यातलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो, सुर्ग वेळार देवाच्या उजव्या बसता. तुमकां जीवन सुरी करून घेतलो. सोद मारला पवित्र आत्म्याक, कातोलीक सुरैक, बापाच्या एकरार, पात्याचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू बरो गोडी आमी ताच्यो शेळ्यो तो शेळ्यांची गरज ओळखता आनी ताचे गरजांक पावतात आमकां चरयता जाल्यार आमकां कांयच उणें ना. हेच बरवाश्यान आमच्यो गरजो ताजे वरवीं बापाक उबारुया. काळजाचे कुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्याच्या बोलान आमच्या गवल्यांनी आपल्या हातान घालतल्या शेणयांक जेजू बऱ्या गोड्याचो पाटलाव करूंक नीज मारूक दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या फावो जाल्ले कार्य मुनिस्कुलाचे सेवे पासत देवाचे देणे म्हूण बोडकून आपलेपणांतले रिते जावं आनी सोर भेदभाव उतरून सगळ्या मनशाची निस्वार्थपणान आनी एकसारकेपणान सेवा चाकरी करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया.
जिविनारीक भेटयलोलो आयतार पाळटना आमकांच उणें करून आनी बऱ्या गवड्याचे उदार काळीज आपणाव ह्या घरान चलतल्या वावरा पासत मागण्याची आनी आर्थीक मोसत आमचे वरवीं फावो जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. ह्या दिसांनी आपले मागणे वो इतेसांव घेवन आयलोल्या आमा सोमेस्तांचेर अंगुसिया सायबिणीचे मजतीन मागलोली देणी फावो जावं आनी सोमेस्तांचेर देवा बापाचो भरपूर आशिर्वाद जाणट्या पिडेस्तांक बरी भलायकी परदेसान भोंवतल्यांक राख आनी सांबाळ आनी मेलोल्यांक सासणाचो विसव दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा देवा तुम बरो गवडी आमच्यो गरजो काताव्यो आमकां शिळ्याची गरज भागोय आनी पुताचो पाटला करून आमकां वाट दाखय हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. उंडो आनी सोरो 2 मिसान उंड्या सोऱ्याची दाना आपल्या मासा रोगतान बोटून आपलो पाटलाव करून जेजू आमकां नवे जिवान आनी बोलान भोडटा. ह्या आत्मीक खाना पोसनांत मेळटले गोठायेन आमच्या जिविताची पावलां जेजू बऱ्या गवल्याच्या पावलांनी घालूंक जिविताची वाट चलूंक आमचे आवडे दानांतल्यान बापाक ओटोवया. ताना तोयरेच्या वेळार गीत गावया. C43 पेज 46 C43 वेदीचेर उंड्या सोवे. So
म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा पाक मानता उसरां जा म्हण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मयेंत आमच्या हे पवित्र सभेच्या दबाक सगळेस्पर मानून घेवं. सर मनशांचे बापा सगळे देशांचेर कुळांचेर आनी भासांच्या लोकांक तुजें थारण दिवचे खातीर कोत नासल्या मेंढऱ्यान आपलें निर्मळ रगत बारोयलें. ताच्या रोगतान शिरमोड जावन तुजे मुखार आमी येता आनी तेंच रगत सगळे मनशांचे सवणे खातीर नव्यान तुका भेटयता. हे बलिदाना वरवीं एक दीस आमी समेस सर आमच्या भाव भयणी बरोबर मेंढऱ्याच्या सिंहासना भोंवती हातांनी ताळयो धरून ताची आनी तुजी सासणांक वाखाणणी करूंक पावूं हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळे आमी तुका वाखाणूंक फावो. ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करोय उत्तम काळार ते मोहिमेची किर्त्यान वाखाणणी व्हडच्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जे जाला आमचे पासकांचे बोले आमचे खातीर आपलें अर्पण करीत आसा. तो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना पूण सासना कासाची देखून पासकांचे संतोशाचे नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे चल दलबार निरोतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमचे मेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मारूंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेश परी जेवण जातूस ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सास्तीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत वारोतलें. हें म्हजे उगडासा करात.
आजच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोग केलें तुका तुका दिन वाचता. आनी जेज कोणार गोशितल्या मास मेस्ता पवित्र आत्मरिकतें कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारले पयसपयचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा फिलिपनेर आमचे गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका आपलीत मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवांसो धरून मेल्यात ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर. ताका दिसता गो ती मेल्ल्या समेस्तांचे पुडजोडीत मुखामपण फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता आंकवाय मरेद्याची मै संगाती बागेवन जुजय जपोती बागेवन दोत्ता बागेवन जेवाज आज सर काडी तुका मानवल्या ते सगळे भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांची सांगाता. तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकवटान सर पदवेदार बापा सर्वनुरानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या स्वर्गाच्या मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. वायटांतले आमकां निवार दयाच्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवांशान ओतरेकता. तर आमकां जुदार काकुतीन सर पातकांनी सुटोय सर आकातांतली वाटाय. क्रिस्ता दोता म्हणलें तुमकां शांती दोता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेचे बाळ ते दीस घाल आनी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका कोडान सांबाळ. जो शेत राजभोग चलयताय सासनाच्या सासनाक आमची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक माय मोगान आमी शांती दी.
शिजल्या शिडी संवसाराचें पाप काडटा ते शिडीच्या जेवणाक वांटो घेतात ते आमी सगळीं सुपाकी सुम्या प्रेमाचे देवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया D46 पेज 74 D46 शेल्यांक खावंदार
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमचे तारकाच पूत जेजू, सर राष्ट्रांचो उजवाड पृथ्वीचे शिमापर्यंत तुजें तारण पावोवंक आनी समेस्त मनशांक सासना जिवीत दिवंक आमचे मोदें आयलो. आमचे उदेश उजवाड सर राष्ट्रांचेर फांकूंक जेजून जिखलोली सडवण आमच्याच देशाच्या आनी पृथ्वीच्या शिमापर्यंत पावोवंक आनी जें जिवीत गुटाच्या रुपान हे जेवणार आमी मेळ्ळां तेंच आमकां सर मनशां सरगार मोहिमेन भोगूंक मेळूंक क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं बसया. सगळ्यांक म्हज्या भाव भयणाक हो करून कालवाडो आनी दुसऱ्यांकूय आयज हे कपेलाचें फेस्त आंगुस्त्या सायबिणीचें 2 वर्सांनी करूंक मेळ्ळें आमकां. खुशालकायेन तुमी खुशाल आहात, हांव खुशाल आहा, सगळ्यांक खुशालकायेन म्हणटा हॅपी फिस्ट. आमी फाल्यां सोमारा दीस 7 वरांचेर सकाळीं 7 वरांचेर इगोर्जेन मीस जातलें पियेदाद मोंते रिचा पासत पयल्या वर्साचें. सांजे मीस 6 वरांचेर फेस्ताचें पिडिये रावालनाथ आनी ग्रीन व्हॅली पिडियेंत पुरसाशी हें फेस्त. येता त्या आयताराची मिसां सांजे 6 वरांचेर सोनवाराचें मीस, सकाळीं 7 वरांचेर इगोर्जेंत मीस आनी तेजे बराबर 9:30 वरांचेर बेला विस्ता हे कपेलांत फेस्त पुरसाचें. आगुस्त्या सायबिणीचे कपेलाच्या कमिटीच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक फेस्ताची उर्मित पोरबी. विशींग यू ऑल अ व्हेरी हॅपी फेस्ट. फाटलीं 2 वर्सां कोविड-19 ह्या मारिकार पिडेक लागून आमी हें फेस्त करूंक शकलीं ना, पूण तिणेंच आमकां राखलीं आनी सांबाळलीं आनी अदीक व्हडी उमेदीन ह्या वर्सा आमी हें फेस्ताची परब समोरूंक एकठांय जाल्या. संदी घेता दिनवासूंक आमच्या पादविकाराक फादर फ्रांसिस्को पेरेराक सगळो आदार आनी तेंको आमकां दिल्ल्या खातीर आनी नोवेनाच्या दिसांनी आनी केरीत भाशेन आज पोरबे दिसा देवाच्या उतराची समजणी बरे भाशेन दिली आनी आमचे खातीर ही पवित्र मिसाची भेट भेटोवन आमचे खातीर मागलेल्या पासत. देव बरें करूं फादर. आमचे केरीत दिनवास येरा पाद्री भावांक जांणी येवन आमकां ह्या 9 दिसांक देवाच्या उतराची अदीक खोल समजणी दिल्ल्या पासत देवान तांचेर आनी तांच्या वावराचेर आगुस्त्या सायबिणीची मजतीन आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. देव बरें करूं आमच्या ग्रूप मेंबरांक, आमच्या ऑल्टर सर्वरांक आनी कॉयराच्या एका वांगड्याक नोवेनांनी आनी आयज फेस्ताक संगीत वाजोवन आनी गायन करूंक आदार केलो देखून. लिटर्जी तयार केल्ल्या खातीर ऑल्टर न्हेसोवन आल्ताराचीं फुलां अरेंज करपाक कपेलाची सफाई करूंक आदार दिल्ल्यांक. गरजेचे अनाउन्समेंट केल्ल्या खातीर आनी मोचें काम अदीक सोंपें केल्ल्या खातीर. विसरूंक जायना आमच्या भावांक जांणी बोंदेरां घालून गांठो मारून आल्वारांत घेवन भोंवलेल्या खातीर. तशेंच आमची भयण माला जाणें 2 दिसां आमकां धूप तयार करून दिल्ल्या खातीर. ह्या फाटल्या 10 दिसां आमकां बिजलेचे वाटेन त्रास जायना जावपाक आमी इन्वर्टर हाडलो. अक्षय भावान आमकां आदार केला. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी उलो केलो आनी आमकां जायत्या जाणांनी उदार मोनान आदार केला. फेस्ताक सॉफ्ट ड्रिंक आनी लायव्ह टेलिकास्ट कॅन्सल रॉड्रिगीस. फेस्ताक जेले दिल्यात क्रेसी परेरा. पयशांचो आदार दिला हे पोरी ब्लेन आनी कार्मन 2000, जॉन सिक्वेरा 500, माया बुगूर 200, स्टीव कुतिनो 13,200,
Denzel Fernandez 10,000, Nelroy Lobo 5,000, Anthony आणि Actricia 5,000 आणि एका बऱ्या देखणाऱ्यान ही फादरीची चेल भेटयल्या, आजूच आमी यूज केल्या ती. तशेंच वेगवेगळ्या गांवच्या भावा भयणांनी ह्या 9 दिसांक नोवेनांक फुलां, फेस्तांक फुलां, केक, वाती, ऑल्टर क्लॉथ, चॅपल डेकोरेशन म्हणून आमकां खात्री आसा आनी आदीं फुडेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयज सांजेच्या 7 वरांचेर आमचो ल्हान गेट टुगेदर आसतलो. नेलरॉय लोबो आमच्या भावान आमकां हो स्पॉन्सर दिला, ताकाय आमचे दिनवास. आनी तुमकां सगल्यांक आमंत्रण दिता. सगळीं येतलीं आनी कुशालकायेन वेळ चालतली म्हूण रावता. आनी कितेंच सांगूंक विसरलां जाल्यार माफी मागता. आनी एकदां सगल्यांक तुमकां ही परब कुशाल बोरीत करूंक आदार दितल्यांक म्हजे कालचान तावन दिनवास आनी आगोस्त्या सायबिणीची भरपूर बेसांवां तुमचेर आनी तुमच्या फॅमिलीचेर मागता. थँक्यू. निमणा आशीर्वाद घेऊया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. ताचे बरोबर. पुरसांग काडुया.